Like, subscribe, and get notified. The Goa Legislative Assembly will meet from Monday, 12th January, where the supplementary budget will be presented. The session will consist of Governor's address since it is the first session of the calendar year, presentation of government bills and end with the private members' day on Friday 16th January, which is the opinion poll day. सर मीटिंग झाली बीएससीची किती डिस्कशन झालं असेंब्ली 4 दिवसांची सोमार चालू जाता सोमार मंगळार बुधवार बिरेस्तार शुक्रार हो प्रायवेट मेंबर्स बिझनेस आसता आनी सगळ्यांत म्हत्वाचो म्हणजे पयले दीस गव्हर्नर आपले बजेटाचेर सगळी स्पीच आसा ती उलयता गोंयचेर उलयता आनी त्या नंतर ताचे कॉंग्रेच्युलेशन मोशन मूव केल्या नंतर ताजेर प्रत्येक आमदार उलयतले आनी ताका आन्सर मुख्यमंत्री दितलो सप्लिमेंटरी बजेट आसतलें आनी काही बिलां आसतलीं. सोमार मंगळार बुधवार ब्रेस्तार 4 दीस जाता न्ही शुक्राराक जातले शुक्राराक प्रायवेट मेंबर्स 5 दिसाची जाले पार्टी रिझोल्युशन आसता त्या दिसा 5 दीस 4 दीस इज हे 5वो दीस इज प्रायवेट मेंबर. What is the update on the smart meter?